धन्यवाद तुमकां सगळ्यांक या पत्रकार परिशदेक आमी गोंयच्या खातीर हुस्क्यान भरिल्ले सगळे नागरीक परत एकदा या पत्रकार परिशदे तर्फे ते आमी लोकां मेरेन दाखोवन दिल्ले आसा आनी सरकाराक हे पटोवन दिल्ले आसा वेळोवेळ तरी आजून आनी लँड एक्विजिशन करपाक आयले लोटलेच्या गांवान आनी हो रस्तो ही ब्रिज हे पूल कोणा खातीर आनी कित्या खातीर पयलीं म्हणल्यार ह्या आठवड्यान आमी युनायटेड नेशन्साचे एक आठवडो पाळटा एंटी करप्शन वीक started on the 9th of December. Because of this, we are putting hopes that the administration of the state stops all its corrupt practices of cheating the stakeholders. आमकां सरकारान नागणपणाक उडयल्ले आसात अशें म्हणल्यार तितून कांय म्हाका वायट दिसना कित्याक वेळोवेळ आमी इतलो वेळ घालून इतले पयशे आमचे स्वताचे खर्च करून सगळ्यो हे पळय कागदपत्रिका एकठांय करून कोर्टांनी रस्त्यांनी झूज सगळे मांडला गोंयच्या खातीर गोंय सांबाळपा खातीर आनी हे आमच्या सरकाराक अजून पटोवन येयना काय आमी हाजो सक्त विरोध करतात आतां गोंयचे आनी 1 सेंटीमीटर सुद्दां जमीन आमी भांडवलदारां खातीर आनी भोव करून गोंयच्या खातीर दिवपाक तयार ना हातूंत खातीर जरूय हो रस्तो आनी पूल गोंयचे आनी आमचे गांवच्या लोकां खातीर जाल्यार म्हाका दिसता जो एक्झिस्टींग रोड आसा मडगांवच्यान पोंडा पर्यंत तो रोड आहा तो लोकांक सफिशियंट आहा जरी पूल वीक जाला सरकारान तो पूल रिपेर करचो नाजाल्यार ताकाच एक पॅरलल नवो पूल बांदचो आमकां हाय लेवल पूल नाका हाय लेवल ब्रिज नाका कित्याक वो हाय लेवल ब्रिज जो सरकार बांदता तो आमकां गोंयकारां खातीर न्ही फक्त कोडशा खातीर 101% शुअर हो कोडशा खातीर कित्याक एक चीफ इंजिनियराचें एक लेटरूय आमच्या हाती आहा आनी ह्या 7 ऑल्टरनेटिव्ह मदें स्पेशली हो चीफ इंजिनियर म्हणटा हो 7th ऑल्टरनेटिव्ह आहा न्ही दॅट इज द क्लोजेस्ट मुर्मुगांव पोर्ट जावन बायतो क्रॉस हो क्लोजस्ट म्हणटा लोकां खातीर जाल्यार हो लोकां खातीर क्लोजस्ट म्हणून तेणें कित्याक म्हणूना आनी लोकां खातीर क्लोजस्ट जाल्यार दुसरे आमचे जे कन्सल्टंट आसात तांणी ते प्रपोज केले ते कित्याक तेणी फुडें व्हरूना वो तेणी लोकां खातीर तर पूल जाता जाल्यार तेणी लोकां आसा बरे भशेन येवन एक्सप्लेन कित्याक करूना आमची मागणी एकूच आमी सरकाराक सांगून दिवपाक सोदता की आमकां वो आमच्या शेतांतल्यान पूल नाका आनी शेतांतल्यान हो रस्तो करून पूल बांदपाक आमी कशेंय दिवपा नाय सरकार एक वाटेन शेताचेर शेतकाम वाडोवपाचो स्किमी काडटा आनी हे वटेन आमची शेतां पुरोवन काबार करपाक सोदता हांव उगडास करूंक सोदतां एकदां आमचे एक नायट विजील कशें जाल्लें चांदर गांवांत 10,000 अदीक लोक आसलो त्या दिसा आख्खो गोंयचो लोक थिंगा आख्खी रात जाल्ली वादी पेटयल्यो आमचे बरोबर आमचे MLA आसले मंत्री आसले मिनिस्टर आसले तेणी आमचे बरोबर रावन आमकां सपोर्ट केलो म्हणजे आख्या गोंयच्या लोकांक सपोर्ट केलो की कोण सारचो ना म्हणून आतांय आमकां एक आश्वासन आसा आनी गॅरंटी आसा आनी म्हाका दिसता आमचो MLA आलेश सिकेरा ताका मिनिस्टराचें पदवी मेळ्ळां आनी तो एनवायरमेंट मिनिस्टरूय आसा म्हणटच एनवायरमेंटाची काळजी घेवपा पासत एनवायरमेंट प्रोटेक्ट करपा पासत आतां जेन्ना आमचे लोटलेचो गांवचो लोक रस्त्यार येतलो आपली शेत पुरयता तेन्नाय हांव मागतां आलेश सिकेराक एनवायरमेंट मिनिस्टराक ताणें लोकां बरोबर वादी घेवन ना तर लोकां बरोबर त्या रस्त्याचेर हो पूल शेतकामार करतलो तेन्ना लोकां बरोबर रावचें जे रोड एक्विजिशन जे हे केले हेजेर आउट जाले जे सर्कुलर आउट जालो ते हेजेर आमकां कळ्ळें की हे सर्वे नंबरांतल्यान वयता तेजे पयलीं आमी ग्रामसभेक आमी हो जो गोंयच्याचो जावपाचो आसा म्हूण आमकां खबर आशिल्लें तर आमी ग्रामसभेक घालीत आशिल्लें की बाबा कितें जावपाचें आसा तें आमकां सारकें एक्सप्लेन करा पूण ग्रामसभेक केन्नाय एक्सप्लेन केलें ना कित्याक ते डिपार्टमेंटाक आपयले PWD कितले फावटी लेटर केले पंचायतींनी 2 फावटी केले पूण तेणी बी कांय रिप्लाय दिल्ली ना तेजे पयलीं
आनी जेन्ना हे रोड एक्विजिशनाचे सर्वे नंबर आउट जाले तेन्ना आमकां कळ्ळें की हे सर्वे नंबर वयता. तेजे नंतर आमी ते इन्फॉर्मेशन काडपाक गेले जाल्यार ते सर्वे नंबर फक्त सर्वे नंबरच आसा, तितून एरिया खंयची वयता जावं कोणाली घर वयता हें कांयच दाखोवन दिल्लें ना अजून पर्यंत. तर हे हेजेर आमी जेन्ना अभिजीत प्रभुदेसाय जे आमकां बरी प्रेजेंटेशन दाखयलें तेणी आमकां की बाबा हे असो हे जाल्लें आसा, तेणी RTI डॉक्युमेंट काडले ते आमकां प्रेजेंटेशन दाखयलें आनी तेजे थ्रू आमकां कळ्ळें की बाबा बोरयान रस्तो असो वयता आनी ही घरां वचपाचे चान्सीस आसा. तितून असो एक डॉक्युमेंट दाखयलो आमकां की रोड आसा तो 60 मीटर आसतलो आनी आयदर सायड 40 मीटर फ्रीज जातले. म्हणजे जे 60 मीटर रोड आसतलो ते सायडीन जे 40 मीटर आसा तेय बी फ्रीज जातले. म्हणल्यार आतां गव्हर्मेंट हेजें कितें करतले हें आमकां एक्सप्लेनूच केल्लें ना. आमी इतलेंच म्हणटा की जेन्ना तुमी गांवांतल्यान रोड व्हरता तेन्ना गांवांतल्या लोकांक एक्सप्लेन करा की बाबा रोड खंयच्यान वयता, कितली घरां वयता, खंयचे सर्वे नंबरांतल्यान खंयचें घर वयता, जावं देवळाक इफेक्ट जाता, जावं देवाची पेडां आसा ती इफेक्ट जाता. हे सगळ्यो गोश्टी एक्सप्लेन करपाक जाय आशिल्ल्यो गव्हर्मेंटान, त्यो अजून पर्यंत सारके एक्सप्लेन केल्ले ना. तेजे नंतर पयर आमी जेन्ना हियरींग आमी ऑब्जेक्शनां घातली ते ऑब्जेक्शनाचेर जेन्ना हियरींग आशिल्लें ते टायमार तो जो चीफ इंजिनियर आसा तो सांगता आमकां की बाबा तुमी फोंड्या वचा आनी खंय हें पळया. तेजे नंतर तेजे कडेन विचारलें आमी, तो फोंडेचो PWD इंजिनियर आसा ताका विचारलें जाल्यार बाबा तो सांगता आमकां आपूण खंय ती घरां वयतली कितें वयतली तें आपूण सांगूंक शकना, फक्त तुमकां आमी प्लॅन दाखोवंक शकता रस्तो कसो वयतलो. आतां लोकांक तुमी काळखान दवरून जें करपाक सोदता तें आतां खंय तरी आमचें तितून जें गोंयान हेजेर शॉर्टेज डिस्टन्स टू MPT म्हणून जो डॉक्युमेंट आसा तेजे वयल्यान तर दिसता हो लोकांक लागून ना, हो जो रोड करता तो लोकांक लागून ना, हे फक्त पयशाक लागून आसा. तर तुमी अजून पर्यंत लोकांक एक्सप्लेन केलें ना तर आमकांय बी तें खंय तरी पटना. तेका लागून बोरयेचे लोकूय बी खंय तरी हेका बरोबर. हो नॅशनल हायवे 17B जेन्ना गोंयांत कोळसो हाडपाक सुरू जालो 1999 तेन्नाच त्याच टायमार हो हायवे म्हूण डिक्लेअर जालो. हायवे खंयच्यान MPT कडल्यान फक्त बायताकोल 34 किलोमिटराचो हायवे. म्हणल्यार हें तुमकां स्पश्ट जावपाक जाय, हाजें कारण आसा फक्त MPTंतल्यान कोल हाडपाक. आनी हो कोल कर्नाटका व्हरून आमचे कर्नाटकाचे लोकांची जी गिरेस्तकाय आसा ती काबार करून अमेरिके आनी युरोपाक स्टील दिवप. म्हणल्यार आमचो सरकार अजून ब्रिटीश कॉलोनियल सरकारूच आसा, बदललो ना, तोच सरकार चालू आसा. आनी तेच ब्रिटीश कायदे वापरून नॅशनल हायवे एक्ट जाका कसलेच कॉन्स्टिट्युशनल हें ना आनी मनीसपणां ना, हो कायदो वापरून लोकांची जमनी फोर्सान व्हरूंक सोदता. आनी कित्याक लागून व्हरोंक सोदता हें चीफ इंजिनियर PWDचो स्वता जें सांगता हाजे वयल्यानूच स्पश्ट जाता. तो म्हणटा की आपूण considering that the shortest distance for traffic on NH 17B leading to Mormugao Port and its priority, alternative 7 is recommended for approval. म्हणल्यार आमचो सरकार हे कोळशाचे जे कॉर्पोरेशन्स आसा, कंपनीज आसा, तांचो गुलाम जावन आसा आनी तांचे खातीर आमचे गांव सगळे काबार करपाक सोदता. आतां हो ब्रिज जो सरकार बांदूंक सोदता, हो ब्रिज फक्त लोटलेचे आनी बोरयेचे लोकां खातीर तांचे गांव आनी तांची जीवन काबार करतलो इतलेंच न्ही. हो ब्रिज जालो जाल्यार वास्को शहरान पयलीं म्हणल्यार MPT जो कोळसो हँडल करता तो 2 पटीन 3 पटीन वाडटलो. वास्को शहरा लागीं जे फिशरमॅन आमचे नुस्तेकार भाव भयणी आसात तांकां सगळ्यांक काडून भायर मारून तांकां जे कोल हँडलिंग आसा ते वाडोवपाक पडटले ह्या हायवे लागून. इतलेंच न्ही, हो हायवे जालो जाल्यार रासय, कुडतरे, चांद्रा, राशोल, पंचवाडी, सावड्डे, शिरोडा, दुर्बाट आनी जुवारी न्हंयेचे देगेर जे जे गांव आसा हे सगळे काबार जातले, सोंपतले. कित्याक सगळे कडेन जेटीज प्रपोज केल्ली आसा आनी हे जेटीज जातल्यो खाजनांनी कोळसो हाडटले आनी गांवांतल्यान रस्ते हाडून ह्या हायवेक जॉयन करतले. म्हणल्यार आमचे सबंद गोंय काबार जातले हो हायवे जालो जाल्यार. हाका लागून गोंयांत कोळसो नाका आमची संस्था मुखार सरल्या आनी सगळे गोंयकारांक आमी उलो मारतात
सगळे गोंयकार आमची भाव भयणी खंय आसूं खंय रावूं सगळ्यांनी मुखार सरून हो कोळश्याचो हायवे बंद करपा पडटलो, नाजाल्यार फाल्यां आमच्यांनी हे आडावपा जावपाचें ना. जे येवपाचे आसा गोंयचेर हांचो जो कोळश्याचे कॉर्पोरेशनाचे आनी गव्हर्मेंटाचो जो प्लॅन आसा 136 मिलियन टन हाडपाक, हो करपा खातीर तांणी सगळी योजना केल्या, सगळी तयारी केल्या. नॅशनल वॉटरवेज एक्ट आसूं, मेजर पोर्ट्स ऑथॉरिटी एक्ट आसूं, सागरमाला प्रोग्राम सगळे CRZ नोटिफिकेशन पासून बदलूंक काडला की खाजनाक प्रोटेक्शन आसपाना. CRZ नोटिफिकेशन 2019 आयले जाल्यार सबंद गोंयची खाजनां व्हरतले कोळश्या लागून. सो हे सगळे जे गैर आसा, जी आमची लोकांची 2017 साकून लढाई चालू आसा, हातून हो हायवे एक प्रमुख आमकां पॉइंट आसा जे हाजेर आमी झगडून हे आडावपाकूच पडटले. आनी हाजे खातीर सगळे गोंयकारांनी भायर सरूंक पडटले. आनी आमकां खात्री आसा की आमची भाव भयणी सगळ्यो येतल्यो आनी जे भशेन इतली वर्सां आमी गोंय सांबाळ्ळो ते आमी कशे भशेन सांबाळटले. कितें जावं हो कोळश्याचो हायवे, नॅशनल हायवे 17B आमी जावपा दिवपाचे नात. आमचे लोकांची जी गरजो आसात त्यो फुलफील करपाक जशें सांगला हो ब्रिज रिपेर करा, नाजाल्यार सायडीन पॅरलल लो लेवल ब्रिज करा, हाय लेवल आमकां कशेंच नाका. आनी लँड एक्विजिशन करनासतना तुम्ही लोकांचे हे प्रॉब्लेम सॉल्व करा. 1 मीटर पासून लँड एक्वायर करनासतना तुमच्यांनी प्रॉब्लेम सॉल्व करूंक जाता. पूण ह्या कोळश्याचे कॉर्पोरेशना लागून 60 मिटराचे हे एक्विजिशन जे तुम्ही सबंद गोंय काबार करपाक करूंक सोदता ते आमी कशें जावपाक दिवपाचे नात. आनी हाजे खातीर गोंयांत कोळसो नाका. आयज सरकारा कडेन हेय मागता की तुमी समजून घेयात की हे तुमी जे करूंक सोदतात लोकांक फटोवन डबल ट्रॅकिंग जे करूंक सोदताले ते तुमच्यांनी जालें ना. ते आयज टायगर रिजर्व जालें जाल्यार ते सामकें बंद पडटले. म्हणून तुमी आतां हांगा ह्या सायडींतल्यान येवपाक सोदतात जाल्यार आमी जागृत आसात आनी आमी हे कशेंच जावपाक दिवपाचें ना.